काँग्रेसीचे आदले खासदार निलेश राणे हांणी शिवसेनेचे नेते संजय राऊत हांचेर केल्ल्या टिकेचो गोवा राज्य शिवसेना प्रमुख सुदीप तामणकार हांणी कडक शब्दांत समाचार घेतला। राऊत हे आमचे आदरणीय नेते आसून तांच्या विरोधात अपशब्द खपोवन घेवचे नात। राणे हांणी ह्यान फुडें असली बेजबाबदार वक्तव्यां करची न्हय, अन्यथा तांचो गोंयचो वेवसाय बंद करतले अशी शिटकावणी तांणी मुखार दिल्या। आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मनोली। गोंयच्या सरकारान जेन्ना टोल लागू केले बॉर्डरीचेर, धारगळे चेक पोस्टाचेर टोलाची नासधूस करपी प्रकरणान जेचे कडेन पयशे ना गोंयान एंट्री येताना पयशे दिवन येवपाक गोंयान जेणी पळय सौजन्य दाखयलें ना तो मनीस आयज शिवसेना नेते जे आसा संजय राऊत हेंचेर उलयता, हे खंय तरी एक निशेध करण्या सारकी गोश्ट आसा आनी आमी त्या गोश्टीचो निशेध करता आनी ताका इशारोय दिलो वयता की शिवसेना गोवा राज्याची शिवसेना अशे इशारे जे आसा हे खपोवन घेवचे ना आनी आमच्या नेत्या बद्दल जर अशें कोण तर उलयता जाल्यार ताका योग्य तरेन शिवसेना तेच्या इशाऱ्याक तेच्या योग्य तरेन तोंड दिवपाची ताकद शिवसेने कडेन आसा आनी हेंचे जे वेवसाय गोंयान पयशे चल्लेले आसा हे सगळे बंद उडयले वयतले हो आमी तांकां तुमच्या माध्यमांच्यान एक इशारो दिवपाक सोदता।